आणि तुम्ही पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास हो जो स्पॉट आसा हो शांतीनगर पर्वरीम जो एक NH हायवे बांदलेलो आसा हांगा। तर ह्या NH हायवेचेर खुबशीं प्रकरणां घडटा, एक्सिडेंट जाता, म्हणून आयज आमकां प्रेस आपयलेली आसा ते आतां पर्वरी सनशायन सुहास मोरजकर प्रेसिडेंटान। सर कितें सांगपाचें दिसता तुमकां? सगळ्यांक पयलीं पर्वरकारांक येवकार की आयज हांगा प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्या मिडियाक की हांगा गेल्या फावटी कितें जालें, सॅटर्डे हांगा एक्सिडंट जालो, थोडे कोण एक दोग तीग जाण कितें इंजर्ड जाले, की आमी लास्ट विकाक प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली की बाबा हो रोड एकदम डेंजर आहा म्हणून। हांगा लोक सगळे हे सायडीन क्रॉस करतात, शांतीनगराचे हे सायडीन क्रॉस करतात, हे सांगोळडाचे हे सायडीन क्रॉस करतात। हो स्पॉट एकदम डेंजर जाल्लो आसा आनी आमी ही रिक्वेस्टूय केल्ली CMांक की हेचेर तूं कितें तरी लक्ष घाल। आनी आमदार तर जाणाच हे आसलो न्हू, आमदाराक कांयच पडलेलें ना की लोकांक हांगा कितले त्रास जाता पळय ते, की पर्वरकारांक त्रास जावपाक जायना। आमची सगळीं हेवटेन तेवटेन भुरगीं वयता, कॉलेजीक वयता, कोण स्कुलाक वयता, की हे सामकें वेरी वेरी डेंजरस आसा। आमदार फक्त कितें आहा सगळें सांगपाक जाणा पण तो कितेंच करिना। आमी कॉन्फरन्स घेवन ताका सांगलें सुद्दां की अशें अशें आसा म्हणून हांगा फुडें थंय गेले जाल्यार थंय स्कूल आसा, थंय स्कूल आहा, सकाळचे लोक येतात थंय भुरग्यांक पावपाक, थंय डेंजर आसा की हे कितें पर्वरीच्या आमदाराचे पर्वरीन कितेंच काम ना। तो फक्त आमी ताका सांगलें ते रस्त्याक हे पडले, होल पडल्या ते ना तेचे, तो खंयचे जेट पॅच हाडला म्हणटा मशीन की रिपेर करपाक, आमी तर हे सायडीन खंय पळोवंकूच ना। की वारंवार आमी ताका सांगता की तूं हे पळय म्हणून, तूं केन्ना पळयतलो, तूं फक्त असेंब्लीक वचोन थंय पेपर हालयता अशें अशें करून आनी सगळे सांगता सगळे आमचे क्लीन एंड ग्रीन पर्वरी म्हणून। कितें हे तुजेर कित्याक काम जायना करपाक, की तूं थंय वयता आनी सांगता आपूण सगळें बरें बरें करता म्हणून पर्वरीन गार्डनां करता आनी कितें करता बरें। तुका एक सांगता हांव, तूं ते ग्रीन हिलांतले एक झाड मारलें, आमी जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेतली पळय तेन्ना, दुसरे झाडाक तूं आजून ते हात लावंक ना, केन्ना करतलो? आतां चवथ पावली तुजी, आतां आजून सगळे हांगा होणके पडलेले आहा, केन्ना तूं हे करतलो रिपेर? आतां चवथीक फक्त एक म्हयनो उरला, एकूच म्हयनो उरला, सो केन्ना लोक कशे वचपाचे? सो हांव परत हंबल रिक्वेस्ट करता CMांक, हांव आमदाराक करपाचो ना, आमदार पंचायत मेंबरांचे सुद्दां आयकना की खंय खड्डे पडल्या कितें पडल्या, ताका पडलेलेच ना। तो असेंब्लीक वयता आनी बरें बरें सांगता पण लोक जाणा, पर्वरीचे लोक वेट करता ताका, ओन्ली 15-16 मंथ्स वेट करतात ताका, रावलेच लोक सायलंट आसा, जाणा कितें करता कितें करिना पळय ते। थंय आमच्या शेतान गेलो, नांगर धरलो म्हणून जायना, विडिओ काडलो आनी अपलोड केलो घातलो म्हणून की प्रत्यक्षात काम कर पर्वरीन तुजें काम ना, तूं व्हडलो शो ऑफूच करून गेलो हे आनी ते म्हणून। तुका हांव एकूच सांगता की तूं बेगींतल्या बेगीन हांगा सिग्नल जाल्यार कितें स्पीड ब्रेकर घालपाक जाय, लोकांक हांगा त्रास जावपाक जायना। आनी हांव हंबल रिक्वेस्ट करता CMांक की ही म्हाजी CMांक लास्ट रिक्वेस्ट, आनी हांव रिक्वेस्ट करपाचो ना। आमी जे कितें उलयता पळय ते सत्य उलयता, फटिंगपणाचे धंदे हांगा चलपाचे ना पर्वरीन। पर्वरकार आमचे स्वाभिमानी आनी अभिमानी। पर्वरकारांनी सांगला सुहास तूं फुडें सर, आमी तुज्या फाटल्यान उबे आसा म्हणून। हांव पर्वरकारांक सगळ्यांक थँक्यू व्हेरी मच म्हणटा आनी हे काम जातलेंच, CM हे काम करतलोच। थँक्यू। म्हाका दिसता आमदाराक कितें पडलेलेच ना आनी म्हाका दिसता हाजेर आमदारान स्टडीच करूं ना। रस्तो केलो, खंय रस्ते बरे केले, थंय सारके डेंजर झोन म्हणून कितें तरी लावप आसता, एक सिग्नल जावं आनी कितें तरी की बाबा हांगासर डेंजर। आमी लास्ट टायम कॉन्फरन्स घेतली तेन्ना सांगलेलें की हांगासर आमकां सिग्नल जाय म्हणून, बट ते घालूं ना आनी ऑलरेडी एक्सिडंट जालो आनी ते इंजर्ड जावन 3 गाडी एकामेकाचेर बसले आनी इंजर्ड जावन हॉस्पिटलान आहा। आमच्या आमदाराची इच्छा की चवथी कडल्या लोकांनी वचून हॉस्पिटलान रावपाचें म्हणून, की तेणी चिंतले की आपूण हांगासर एक पर्वरीन ज्युडिशियरी म्हणून आसता तशें रावन काम करपाचें, जाल्यार हेचेर तेणी कितेंच स्टडी केल्ली ना। म्हाका दिसना केल्ली न्हू जाल्यार हो रस्तो बायपास
चल्लेलो आहा बट फुडें वचून दिसना थंय रस्तो आसा आनी खंय पावलो पळय तो कितेंच दिसना. थंय फुडें 4 रस्त्याचें जंक्शन आहा. खंय लिटल डेजी स्कूल सकयल्यान एक रस्तो गेलो, एक शांतीनगरांच्यान ते सायडीन एक येयलो कपल दिसा कडल्यान, हे सायडीन एक. सो 4 रस्ते कडल्यान थंयसर कितें तरी लावपाक जाय बाबा. थंय एक हारसो तरी लायात जावं आनी कितें तरी एक्चुली थंय सिग्नलूच जाय. कारण थंय तूं म्हणटा न्हू भुरगीं म्हणटा आतां येता ते फुडले न्यू जनरेशन भुरगे म्हटल्यार फुडली फ्युचर आनी तेच जर तुका दिसना आनी ते पेरंट्स घेवन भुरग्यांक कशें करता. आमकां खूब भंय दिसता. आमची बी भुरगीं थंयच्यान वयतात ती न्यू जनरेशन, तांकां सपोज कितें जालें जाल्यार हे हांवें लास्ट टायमूय सांगलेलें जर कितें जालें जाल्यार आमी वगी रावपाक ना म्हणून. आनी हांगासर ऑलरेडी एक एक्सिडंट जालो बट इंजर्ड जाले ते त्रास हो जालोच तांकां. पण आनी कितें जावपाक जायना की अशें जावपाक जायना. हांगा सरावंडींग एरिया सगळीं घरां आहात. सो थंय कितें जालें आनी कोणाक जालें जाल्यार एक मागीर हें जाता की एक हो डेंजर स्पॉट म्हणून. एक जालो एक्सिडंट मागीर दुसरो जाता तिसरो जाता. म्हणजे कितें लोकांनी परवरचे भिवन दीस काडपाचे. MLAक भियातात परवरकार. हांव नकळो कित्याक आनी कितें तें खबर आहा सगळ्यांक. तांकांय बाबड्यांक खबर आहा जाणात ते कित्याक भियातात ते. आनी MLA इतलो भिवन लोकांक दवरता की हे कोण उलोवपाकूच शकना. पण आमी दाखोवन कित्याक दिता हो डेंजर स्पॉट हांगासर जावपाक जायना म्हणून. हांगासर हेच्या म्हाका दिसना MLA कित्याक ताका ते पडलेलेच ना. सपोज जर पडलेले आनी तेजेर हांणीन कितेंच हे रस्तो करूंक जाय म्हणून केलो बट तेजेर तेणीन स्टडी बिलकूल करूंक ना. सपोज जर केल्ली CMाक घेवन जाल्यार आयज CM तरी हांगा घालता आसलो सिग्नल. बट ना, तुमी आमच्या लोकां कडल्यान पब्लिका कडल्यान टॅक्स घेतात, रोड टॅक्स म्हणून घेतात. तशें तुमी रोड करतात? हो म्हाजो क्वेश्चन परवरीचे MLA स्पेशली की तुमी रोड टॅक्स घेतात, लोक करतात हजाराचे हजार फारीक. पण तुमी कशे रस्ते करतात, दाखयतात तशे रस्ते. तुमचे रस्ते कशे नागरलेले शेता भशेन. ते दिसा नागरतालो बट सेम तशेंच शेता भशेन तुमचे रस्ते. आयज तूं रस्तो बरो केलो जाल्यार थंयसर सिग्नल ना. कितें तरी दाखोवपाक जाय न्हू. ऑलरेडी एक जालो एक्सिडंट आनी ते बिचारे इंजर्ड जावन हॉस्पिटलान आहा. आनी हेच्या फुडें कितें तें तूं कळय तुका दाखयतले येता त्या काळान कळटलें तुका कितें आनी कशें तें कितें. केन्नाय जर आमकां हें कळलें जाल्यार आमी दाखयल्या शिवाय रावचें ना. हें पयलींय आमी सांगलें. हेच्या फुडेंय कितें जालें जाल्यार आमी दाखयतले. सो हें कितें तें MLAक न्हू CMाक सांगता की CMा मेरेन न्यूज पावलो जाल्यार ते न्यूजारांनी मातशें विचारपाचें की सपोज आमचो परवरीचो MLA रॉन फौटे जर मेळ्ळो जाल्यार ताका क्वेश्चन करात बाबा हे कित्याक अशें जाता आनी थंय सिग्नल कित्याक घालिना काय म्हणून. आनी सांगून कितें फायदो ना. तरी पण केन्ना केन्ना दिसता तेन्ना आमी फटींगपणां घरान बसून व्हिडिओ करून दाखयना. आमी डायरेक्ट दाखयता की हे अशें हांगासर अशें. हे पळोवन कळलें आसतलें की कितले कितली फास्ट वयतात गाडये पळय ते. हांगा बॉम्बेचे बसी हेच सायडीन वयतात आनी भुरग्यांचें कशें कितें. आनी कोणाक सपोज कितें जालें जाल्यार हो डेंजर झोन स्पॉट जाता तो. आनी जालो तसो जाल्यार सरावंडींग एरियाज घरां आहा. एक कितले फावटी सांगपाचें सेम आमकांय सांगपाक बरें दिसना. बट हेजेर लक्ष घालून CM हेजेर एक्शन घेतलो अशें म्हाका दिसता. मॅडम तुमी म्हटलें की आमदारान स्टडी करूंक ना म्हणजे अभ्यास करूंक ना. पण जेन्ना हांगासर एक इन्स्पेक्शन जाल्लेलें खंय आनी आमदारान ऑथॉरिटी काडून इन्स्पेक्शन केलेलें, कितें सांगपाचें दिसता तेज्या बद्दल? म्हाका दिसत ना ऑथॉरिटी काडून तेणी हेजेर इन्स्पेक्शन केलें. सपोज केल्लें न्हू जाल्यार हेय बीन करपाक जाय आसलें. हे सिग्नलाचे येवपाकूच रोड सेफ्टी खातीर हांगा करूंक ना. ना, रोड सेफ्टी खातीर जायत आसले 100% जायत आसले. आरे आमकां दिसून येता, लोकांकूय दिसता. आनी आमदारान जर हेजेर ऑथॉरिटीचेर हे केले जाल्यार खंय गेले तर सिग्नल एकूय नाका आसले की एक हारसो तरी लायतात न्हू हाडून तोय बीन ना. बायपास रस्तो गेलो. व्हेरी डेंजर स्पॉट. आमकां नाका ही सरावंडींग हांगा घरां आमकां हांगा डेंजर स्पॉट म्हणून जाल्लो नाका. परवरकारच न्ही खंयच्याच गोंयकाराक पासून हांगासर कितें जावपाक जायना अशी आमची इच्छा. ओके, थँक्यू. आतां तुमी आयकलें की परवरी सनशायन जो प्रेजिडेंट आहा सुहास मोरजकर आनी मॅडम तुमचें नांव कितें? कल्पना मोरजकर. हेंच्यांनी कितें म्हटलें तें आतां ज्या प्लेसीचेर सिग्नल्स जाय, आतां हो स्पॉट जो आसा ह्या स्पॉटाचेर खंय स्कूल आसा खंय एक हांगासर एक सिग्नल जाय म्हणटा ती.
तशेंच हो जो ह्या प्लेसीचेर एक सिग्नल जाय, बिकॉज हांगासर ज्यो गाडयो येता वयता ज्यो पास जाता ते फुडल्या व्यक्तीक दिसना आनी एक्सिडेंट जावंक शकता अशें डिमांड करता पर्वरी सनशायन प्रेजिडेंट आनी तेंची वायफ जी आसा ती करता. तर हे सगळें प्रकरण पर्वरीमान घडलेलें आसा. तशेंच जो कन्सल्ट आमदार आसा तेणी खंय सारकी स्टडी करूंक ना हे रोड डेव्हलपमेंट करतना अशें सुद्दां प्रकरण आमकां आयकपाक येयलें आनी तुमी सुद्दां आयकलें. तर पळयत रावा गोवा रिपब्लीक 24 तास आनी चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका. देव बरें करूं.